सगळे जे बॅरिकेड्स दवरलेले आसा ते हांगा ट्रॅफिक जॅम करतात. आता तुम्ही पळोवंक शकता एक बस जी आसा EV ती हांगा टर्न मारूंक शकना. चड लांब आसा बट तरी आसतना EV जी आसा ती ह्या बॅरिकेड्सां खातीर टर्न मारूंक शकना. ते बॅरिकेड्स काल काडूंक जाय आशिल्ले ते अजून पर्यंत काडूंक ना. जर रातचें काम करूंक जायना जाल्यार हांगा ट्रॅफिक सगळें हांगा जॅम जावपाची आसा. पळोवंक शकता तुम्ही हांगा सगळे कडेन बॅरिकेड लावन दवरलेले आसा ते. आनी कोण जो हे करपाचो काडपाचो आसा ताणें हें काडूंक जाय आशिल्लें हें काडूंकूच ना. लोकांक हांगा बेश्टी हें काशेत.